खंय धाकटा खंयच मुत्ता खंयच गाडी पंजाबी पडलेला ना. शेखर नायक गोवा यूट्यूब चॅनल. हांव आतां तारी कडेन आहा, अंडरपास, तार जंक्शन अंडरपास हांगासर आमी आहात, ज्या जाग्यार ट्रॅफिक सिग्नल लागलेले आहात. थंयसर आतां गव्हर्मेंटान कॅमेरा घातल्या, CCTV कॅमेरा. हे दिसता पळय तुमकां कॅमेरा घातल्यात ते. आणि जे आतां हे जे कॅमेरा घातलेले आहा, AI कॅमेरा आहे. डायरेक्ट आतां हांगासून कोणी सिग्नल जर तोडले जाल्यार सोमतो ताका ताला वयतलो. ताका लागून तेंच्यांनी हे पळय हांगा घातला, ज्यो म्हापशासून गाडयो येतात आनी अश्यो मयड्या हालमार चेडून वयतात. ह्या सायडीक 2 आहात, तशेंच ह्या सायडीक हांगा 2 आहात. हे मातशें दाखय. हे पळय हो आतां सर्वीस रोड हायवेचेर वयता पेडे जंक्शना कडेन, थंय 2 आहात. आनी तशेंच तेवटेनूय 2 कॅमेरा आहात, फुडल्यान आनी सायडीक 2 आहात. कितें तें तुमकां दाखयता. आनी सांगपाचें म्हणजे आतां हांगासर घातले, एक्चुअली आमच्या म्हापशान आतां 3 कडेन घरात आहा अशें घालपाचे असले आमचे AI कॅमेरा. कोर्टा कडेन, गांधी सर्कल आनी करासवाड्यार हांगा सारके गरजेचे आहा. कित्याक लोक पळयनात, सिग्नलाक रेड पडल्या सुद्दां गाडयो वयतात फुडें आनी मागीर एक्सिडंट जाता. फाटल्या फावटी CMन डिक्लेअर केलें की सगळ्याक गोंयाभर असले CCTV आमचे AI कॅमेरा घालता म्हणून. आतां हांगासर घातलेले आहा तार जंक्शना कडेन आनी जाता इतले बेगीन आमच्या म्हापशान घालपाचे. थंयसरूय गरज आहा. आतां तुमकां आमी तेवटेले कॅमेरा दाखयता. माझे नाव उदय हिरवे, तारीकडे फ्लायओव्हर त्याच्या पाना आसा हांव. कॅमेरा घातल्यात तेवटेन 2 आनी हेवटेन 2. म्हणजे हे कॅमेरा घातल्यात पळय, हे अशें न्हू शूटिंग काडल्यान दवरली तसले कॅमेरा न्हू हे कॅमेरा कशे आहात, AI कॅमेरा डायरेक्ट AI कॅमेरा. म्हणजे फोटो ऑन द स्पॉट येयलो नंबर प्लेटीचो, डायरेक्ट तालाव ताका मोबायलाचेर आनी फावर बिवर काय ना तेतून. तेन्ना हांव म्हणटा गोंयकार भावांक, हे CC कॅमेरा घातलेले आसा, खंयच बरें केला हे. कित्याक लोक चुकोनूय रॉंग सायडीन वयता, पण तो हांव फाल्यां त्रासान पडटलो. तेणी सांबाळून विचार करची आनी गाडी चलोवची. कित्याक सांग पळया, हे कॅमेरा घातला पळय हेच्या कडेन आनी डिस्कस काय ना, पेनां नात, आतां कंप्युटर सगळें ऑनलायन, डायरेक्ट मोबायलाचेर एका मिनटान पावतले. अशें हांव मागता की अशें म्हापशानूय पडोंक जाय आमचे कॅमेरा. कित्याक हे जर अशें जायत न्हू, ट्रॅफिकाक आनी चड त्रास जावचो ना. डायरेक्ट तालाव सगळ्याक सिग्नलां घातलेली आसा. हांव घातले सिग्नलां, पण खरेंच बरें दिसलें. आनी दुसरी गोश्ट, काल हांव येयल्लो, काल सोमार. सांगपाचें म्हाका दिसता की हे लायटी आमच्यो ट्रॅफिक सिग्नल आहा पळय ती सारकी चलना. हेवटेन बंद जाल्यार बंद, तेवटेन चालू जाल्यार चालू. ही चड कोण भितरली म्हणून सांग. आनी चड कोण जी भितरली आसा पळय, आयज दीस मंगळार 2:05 मिनटां आसना. आतां हांव आसा उबो हांगासर. मेन म्हटल्यार हांगासर ही सिग्नलां पॅटर्नान सारकी, आनी ताका रेड सिग्नल येत ना, काम करून घेवचें. आनी त्याच्या नंतर अशी एक सिग्नल आसा, ते एक मातशें करचें. ते चलना, ते फक्त ग्रीन चलता, रेड चलना. सध्या आतां सगळीं सिग्नलां सकाळच्यान बंद आहा. सकाळच्यान आतां बंद आहा सगळीं सिग्नलां. काल चालू आसली राती पळयल्ली, पण ती सारकी नात. तेन्ना ती सारकी करून घेवची. देव बरें करूं. थँक्यू. शेखर नायक यूट्यूब चॅनल. आतां तशेंच आतां हांगासून ज्यो गाडयो येता, आतां म्हापसासून गाडयो येताय पळय, हांगा जेन्ना आल्दोना, मयड्या, मागीर हेवटेन रायटानूय तांकां वचोंक मेळटा, पणजे सायडीक, परवरी सायडीक. म्हणल्यार हांगासर लेफ्टान नो एंट्री आहा. हो जो सर्वीस रोड आहा तो नो एंट्री हांगासर आहा, बोर्डूय आहा. म्हणल्यार लोक अशे हांगासून वयतात. आनी आतां आनी जालां कितें, फुडें तांकां तो आखय वचपाक जो सर्वीस रोड आहा, त्या सर्वीस रोडाक वचपाक ताका हांगासून ते नो एंट्री घेतात. आनी फुडें तो सर्वीस रोड डायवर्शन दिलेलें हायवे वरसून इतलो सद्या डेंजरस जाल्लो आहा. ट्रक जावं, बशी जावं, गाडयो जावं, सगळ्यो त्या रोडासून येता. आनी नॅरो सर्वीस रोड तो, आनी लोक रिस्क घेतात. आमी हांगासूनय पळयतात खूब जाणां. आतां तर मातशें कमी जालें. हेजे पयलीं हांवें व्हिडियो केलेलो हेजेर. लोकांनी रिस्क घेवपाचें ना. तशेंच आतां तर तुमकां रिस्क घेतल्यात जाल्यार हांगासर कॅमेरा लायलेले आहा, दिसता पळय, AI कॅमेरा लायलेले हांगासर आहा. सोमतो ताला येतलो घरा. ताका लागून हो व्हिडियो पळोवन हेवटेन तुमी आनी वचो नाकात शॉर्टकट मारपाक.
थोडे दीस मातशे पाशेंस काडा तो फ्लायओवर जाय सर एक देड वर्स वयतले फ्लायओवराक मागीर तुमकां सगळ्यांक थंयसून वचपाक आखय वचपाक आनी खंय वचपाक थंयसून तुमकां पोंच्यान अंडरपासाक पोंच्यान वचपाक मेळटलें आनी आतां तुमी हेवटेन वयता म्हणजे तुमचो जीव सारको डेंजरसान रिस्कान घालता तुमी कित्याक एक्सिडंट जायत वाचपा ना तो कित्याक व्हडले ट्रक येतात ते काय फाटी फुडें पळयना हांवें थंय 2-3 दीस रावन पळयलेलें आहा कश्यो गाडयो येतात त्यो ताका लागून लोकांक परती एकदां रिक्वेस्ट आहा हेवटेन तुमी वचो नाका तालांव तर तुमकां येतलोच आतां डायरेक्ट तालांव येतले की सगळ्याक कॅमेरा घातलेले हांगासर आहा हे पळय हांगा आहा कॅमेरा हे पळय तशेंच तेवटेन कॅमेरा आहा त्या सायडीकूय आहात 4 कडेन AI कॅमेरा घातलेले आहात डायरेक्ट तालांव येता तशें ताका लागून लोकांनी मातशें सांबाळपाचें आतां सिग्नलां बंद आहा सकाळच्यान सिग्नलां बंद आहा ती आमी राती हांगा येयलेले की काल सकाळी फुडें हांगा बरीच लायन लागतले म्हणून काल तेंच्यांनी टायमींग मागीर चेंज केला परतो आनी आतां ती बंद पडलेला सकाळच्यान बंद आहा खंय कित्याक ती हांव नको की रिपेरींगचें काम चालू कित्याक भितरली जी आहात अंडरपासा पोनाक जी सिग्नलां आहात ती काल रेड दाखयत नासलेले ग्रीन दाखयताले परते मदींच बंद जाताले ह्या सायडीकूय आहा तें बंद जाताले ताका लागून रिपेरिंगाक लागून तेंच्यांनी बंद दवरले आसतली ती करता आतां ती सारकी करा मातशें टायमींग आतां राती पळयला आमी टायमींग आहा सारको आहा टायमींग हांगासर एक आनी एक आसा म्हत्वाचें काम उरलां पेंडींग बाकी थंय कामां जाय येयल्लीं आसा बसतोडच्या आमदारान कोणतो आमचो हांगा आमदार पडटा पळय बसतोड्या तेजे कडेन हांव विनंती करता आनी पंचायती कडेन सुद्दां विनंती करता हांगासर लोक कश्यो गाडयो हाडटात तेन्ना पयलीं हांगासर बॅरिकेड घातलेले मदीं ते डिवायडर काय प्लास्टीकचे घातलेले तेन्ना ते टेम्पररी घातल्या सुरळीत जातले गाडी आतां पळय लोक कशे काडटात गाडी काय चल्ला कितें चल्ला कांयच समजना कितें तें तेन्ना एक विनंती करता गोवोरमेंटा कडेन तेंच्यांनी हांगासर परमनंट डिवायडर घालचो हांगासर इतल्या बरें कित्याक ही गाडी आतां कितली भायर आहा पळय एक्चुली अशी गाडी येवंक जाय ती खूब त्रास जाता आनी अश्यो डिवायडर घातल्या उपरांत अश्यो गाडयो धरून दवरपाच्यो न्हू इतलें मागता जाता इतल्या बेगीन ह्यो डिवायडर घालचे पळय हांगा सद्या धर्मशाळा कशी चल्लेली आसा हांगासर आनी रातच्यो लायटी ना हांगासर लायटी ना हांगा रातच्यो लायटी पेटाना ना लायटी एक लायट ना कांयच पेटाना लायटी कित्याक राती हांगा आसलो काळो वचता काळो खूब आसलो फक्त सिग्नल दिसताली पण सिग्नल ती सारकीय दिसनासलेली तेन्ना बेगीन हें काम करचें थँक्यू देव बरें करूं